साळावले तो डॅम वो म्हाका दिसता गेले 40 वर्सां अभिमानान उबो रावल्लो आसा, ताट मानेन उबो रावल्लो आसा। आनीक हांव खऱ्यांनीच हे इंजिनियरींग जे आसा, जे आर्किटेक्ट आसा, हे अत्यंत सुंदर अशें आसा। डकबिल म्हणून ते ताजेर हे ती पद्दत आसा, टॅक्नॉलॉजी डकबिल टॅक्नॉलॉजीन बांदलो हो म्हाका दिसता की अत्यंत सुंदर असो डॅम आसा। आनी ह्या डॅमाचेर 55% ऑफ दी गोवन पॉप्युलेशन तांची तान भागोवपाचें काम हो डॅम करता। आता ह्या डॅमाचो परिसर अत्यंत सुंदर जावपाक जाय म्हणून आमी बॉटनिकल गार्डन हाज्या सकयल घेतलें आसा आनी एक नवो नवो उपक्रम आमी करीत आसात। बॉटनिकल गार्डन जालें, हांगा आमी मेडिसिनल प्लांटाचें एक एक्झिबिटरी प्लांटेशन केल्लें आसा, खूब सुंदर अशें आसा। सगळीं मेडिसिनल व्हॅल्यूची झाडां ताचें एक सेपरेट गार्डन केल्लें आसा। हांगा ह्या बॉटनिकल गार्डनाक लागून एक रॉक गार्डन केल्लें आसा। म्हणजे हो परिसर सुंदर करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या डॅमाचें म्हत्व आनी पर्यटक येवपाक जाय म्हणून हे सगळें आमी केल्लें आसा। ताचे बरोबर आतां नवे जे कॉन्सेप्ट येवपाचे आसात, हांगा एड ऑन आसतले ते हांगा एक वेलनेस सेंटर सादारण ते 100 कोटीचे हाजे PPP मोडाचेर आमी घाल्ले आसा की सरकाराचो खर्च नासतना आमची जी बॅरन लँड आसा ती जर आमकां रेवेन्यू दिवपाक शकता जर जायत जाल्यार हांगा वेलनेस सेंटर वीच वील इन्क्लूड आयुर्वेदा, इट वील इन्क्लूड होमिओपॅथी, वीच वील इन्क्लूड नॅचरोपॅथी, तातूंत भितर आमचे म्हणजे वैज्ञानीक पद्दतीन मेडिकली फिटनेस दवरपा खातीर मसाज आसतले, पंचकर्मा आसतले, योगा आसतले, मेडिटेशन आसतले, म्हणजे आमचे पारंपारीक आमच्या भारतीय संस्कृती भितर आशिल्ले योग पद्दती ही सगळी हांगा जातली। आनी बरे ट्युरिस्ट हे हांगा येतले आनीक रावतले। सादारण ते 30 कॉटेजीस हांगा घालपाचो हो प्रकल्प आसा आनी तातूंतल्यान गोंयच्या पर्यटनाक एक हे दिवपा खातीर आमी पळयतात। हाज्या शेजाराकच एक 400-500 मिटराचेर आमी हँडीक्राफ्ट कुणमी विलेज म्हणून केल्ले आसा। ती आमचे गोंयचे आर्टिजन्स आसात, स्पेशली बिलॉंगींग टू ट्रायबल कम्युनिटी, दे वील कम आनी तांचे जे पारंपारीक उद्योग आशिल्ले ताचे जतन करपा खातीर, ताचें मार्केटींग करपा खातीर, ताचें एक्झिबिशन करपा खातीर हांगा आमी व्हडले हे बांदलेले आसा। सादारण ते 12.5 कोटी आतां पर्यंत खर्च करपाचें आमी उद्दिश्ट दवरिल्लें आसा आनी जवळ जवळ 90% ऑफ दी वर्क इज डन। ते केन्नाय 1-3-4 म्हयन्यां भितर इनॉग्रेट जातले। ताजे नंतर ते एनहान्स करपा खातीर आमी मागणी केल्ली आसा आनी 10 कोटीचे प्रकल्प थंय हाडपाक जाय, जेणे करून पर्यटक जो येता हांगची ट्रायबल संस्कृती, आमचे पुरातन जतनाय कशी करतात आनी हांगा हँडमेड वस्तू जावं ती आमची कुणमी साडी आसतली, जावं त्यो सान्नी आसतल्यो, जावं त्यो आमच्यो शेंद्र्यो म्हणजे हें आसतली, कार्पेट्स आसतली, अशे विविध प्रकारचे जे आमच्या गांवांत भितर पयलीं जाताले ते गांवचे जो उद्योग आसा तो परत एक फावटी उबारून येतलो। ताका तेकूनच आमी 71 करोड्साचे एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमनीचेर आमी रवींद्र भवन बांदपाचो संकल्प केल्लो आसा। ताजो एस्टिमेट जाल्लो आसा, ह्या दिसांनी टेंडराक वतलो। ताच्या भायर आमी हांगा आयज एक कृषी भवन बांदलेलें आसा ह्या डॅमाकूच तेकून, म्हणजे कृषी क्षेत्रा भितर खूब वाड जावपाक जाय म्हणून सादारण ते 4-5 कोटी मोडून आमी कृषी भवनाचो फावंडेशन घाल्लो आसा। एका वर्सा भितर तेय आमकां येतले। हांगा हो परिसर आसा तो आमचे जी गोरवां आसतली की कॅटल्स आसतली तांचे खातीर फामाद आसा म्हणून सादारण ते 12 कोटीचे एक एनिमल हॉस्पिटल ह्याच परिसरा भितर आमी बांदतात। हांगा आमच्यो कॉटेजीस ज्यो आसात त्यो आमी करून घेतलेल्यो आसा। सादारण त्यो 16 कॉटेजीस हांगा बरे 5 स्टार लक्झरी कॉटेजीस हांगा बांदले आसा, जेणे करून जे पर्यटक येतात तांकां हांगा रावपा खातीर डॅमाच्या शेजाराक फक्त 100 मिटराचेर आमी केल्ले आसा। अजून ते तातूंत भितर आमची वाड जातली। म्हणजे सादारण ते हांगा आयिल्ल्या मनशांक सादारण 200 लोकांक रावपाची वेवस्था हांगा जावपाक जाय आनी सांजचे आमचे फोक डान्सीस, आमचे लोकल जे आर्टिस्ट आसात तांचे परफॉर्मन्सीस हे सगळे दवरपाचो हो एक प्रामाणीक प्रयत्न आसा। म्हणूनच साळावलेचे डॅम इतको सुंदर जाका सॅक्रिफायस गेल्ले आसा त्या लोकांक आर्थीक मदत जावची, तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळचो म्हणून आयज आमी प्रयत्न। नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघाच्या साळावले डॅम जो सावथ गोवा उदकाची तान बागयता अशें डॅमार आसा। फाटल्या तेंपा पळयता तुमी 1 म्हयनो पयलीं हे डॅम भरून व्हांवले, ते सकयल जे आसा बॉटनिकल गार्डन असो दुहेरी संगम जो आसा तो सांग्यार पळोवपाक मेळटा। आनी हांगा जे 15 ऑगस्ट आसतले, बाकी 26 जानेवारी आसतले, हांगा कार्यक्रम जाता, झेंडावंदन जाता। आनीक ह्या डॅमाचे वैशिश्ट इतलें आसा की हे डॅम जे आसा जवळ जवळ
40 किलोमिटर जवळ वाड्या भागांक भितर हे भरलेले आसा अशे हे डॅम आसा आनी ट्युरिस्ट जर आसत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट जे आसा ते ह्या सांगेच्या डॅमाक येता आस्वाद घेतात आनी हांगचे नयनरम्य दृश्य जे आसा ते दृश्य हांगा पळयता वयर जो आसा जाल्यार बॉटनिकल सकलेले बॉटनिकल गार्डन वयले हे दृश्य एकंदरीत सांगेचे हांगा बागी जे आसा ते उजळून वयता आनी अशा ह्या सांगेच्या डॅमाक भितर आयज मॅरेथॉन जे आसा मॅरेथॉन रनिंग जे आसा आनी फर्स्ट मेगा मॅरेथॉन रन जे आसा ते सांग्यार ऑर्गनायज केले JCI क्लबाक हांगचे आमदार जे आसा तशेंच गोंय राज्याचे मंत्री जे आसा ते सुभाष फळदेसाय आसा आनीक हेज्या हितूंतल्या उपक्रमांतल्यान अनेक कार्यक्रम जे आसा ह्या डॅमा संदर्भात आसा किंवा सांगेच्या दरम्यान हे जाल्ले आसा आयज जेन्ना आमी सांग्यार तुमकां दाखयता की हे ट्युरिस्टांचे एक वैशिश्ट आनी केंद्रबिंदू जाल्ले अशे सालोले डॅम तशेंच आमी ह्या भागांत जर नेत्रावळ गेले जाल्यार नेत्रावळ भागांतून बुडबुल तळे आसले मैनापी धबधबो आसलो सावरी वॉटरफॉल हे सगळे तुमकां पळोवपाक मेळटा तशेंच दर्द गुफा आसली चांद सुर्या आसलो अशे अनेक ट्युरिस्ट स्पॉट जे आसा ते सांगे मालाक तुमकां पळोवपाक मेळटा जर काले भागांतल्यान गेले जाल्यार तुमकां दुधसागर हो तुमकां एक वैशिश्ट्य अशें आनीक एक जगांक म्हणटा तशें एक बरांतलो बरो दुधसागर तुमकां हो पळोवपाक मेळटा अशा ह्या हितूंतल्यान भरलेले हो सांगे मतदारसंघ आसलो किंवा सांगे तालुको आसलो आनी सांगेच्या ह्या निसर्गान भरलेल्या अशा ह्या वाठारांक हे तुमकां सगळे ट्युरिस्ट स्पॉट जे आसा ते नक्कीच तुमकां पळोवपाक मेळटा इन गुवाहाटी उदय देयकर सांगे.